वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. आनीक तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनीक बरो सुसेग आनीक संस्काय तुमगेल्या घराचे पोळ्या प्रमाण हांव देवाको मागोतां. आनी तेच भाशेन आख्या संवसाराचेर संस्काय देवान घालूं. हांव आतां जायत पाटी चोयता हेजेर न्यूजाचेर आनी कित्याचेर गोंया सुसेग ना. सगलो लोक आमगेलो गोंयचो गांव भाव सगळीं उचामोड तेंगेल्या जिवितांक तें चोवन एकदम चड दूख भोगता. कित्याक लागून जाता हें आमी चिंतपाची गरज आहा. गेले ते व्हिडिओ हांवें सांगिल्ला आनी ह्योय व्हिडिओ हांव सांगोतां. आमगेले गोंयचे पाद्री भाव तेवूय बाळ जायत वावरताय गोंय बरें जावपा जाय म्हूण. पूण एक पाट चिंतन येता दिसोता जावं ते गव्हर्मेंटा मनीस काम कोताय ते हितूंक ते गोंयकार न्हू काय दिसताय. कित्याक तेंगेले कर्तूब प्रमाणें जावं MLA जावं CM कोणूय ते कोताय ते भाशेन गोंयकार न्हू दिसताय. कित्याक गोंयचो मोग आहल्यार ते भाशेन करूंक शकनाय हें मुगे चिंतप. बारीक तर चिंतिल्ले जायत जाल्यार गव्हर्मेंट त्या हितून काम कोताय ते मिनिस्टर्स आहाय ते गोंयकार बिलकूल दिसोनाय गोंयकार अशें. आतां आमी गोंय सोडून भायर येयले कित्याक पोटा लागून येयले. पूण तूं म्हटली हिंगाच रावन शापो सांगता म्हूण ना. हांव पयलें सांगिल्लां आमगेली कूड आहा हिंगा पूण आमगे ओत्मा आहा गोंया. कित्याक आमकां जायत मोग आहा गोंयचो. पूण पोटा लागून हेच पडलें आनी हे गव्हर्मेंटा लागून. गव्हर्मेंट बरो जालो जाल्यार आमी भायर पावना आसले हें पयलें सांगिल्लां. आनी कित्याक लागून म्हणटा हांव ते गोंयचे दिसनाय म्हूण. कित्याक तेंगे कर्तूब प्रमाणें दिसोता तें गोंयचे न्हूय अशें म्हूण ते. कित्याक तांकां गोंयचो मोग आहलो जाल्यार ते आमगेली न्हंयो आहाय त्यो राखपाचे, दोंगर आहाय ते बरे भाशेन राखपाचे, आनीक ट्युरिजम आहा तें बरे भाशेन चलोवपाचें, आनी रस्ते आहाय ते बरे करून सांबाळपाचे, आनीक गोंया बरें करून हें करपाचें. ते कोत्ताय सगळें बिजनेस पयशे भरपाक. कितें IT घालूंक सोदताय आनी कितें घालूंक सोदताय. कोणा लागून हें करूंक सोदताय ते. डबल ट्रॅकिंग करूंक सोदताय कित्याक लागून. तो मोपा एक एअरपोर्ट हाडून गायलो आमच्या हड्ड्यार आनी आख्खी तूं झाडांची कातून उडयली. तो मोपा एअरपोर्ट आमकां नाकाच आसलोलो गोंयांत. कित्याक एक आहा तो पुरो तोच तुमकां मेंटेन करूंक जायना. अशें करून उलोवचें पडटा आतां एक पाटी. कित्याक कोताय ते भाशेन मोपा एअरपोर्टाची गरज ना आमकां कोणाकय ना. कित्याक तोच आहा तोच तरी बरे भाशेन वेल डेव्हलप करून बरे भाशेन दवरलो जाल्यार तो पुरो. आतां मोपा एअरपोर्ट हें करून कितू जाणां सिरियस मेळ्ळाय आमगे गोंयकारांक तें तुमी म्हाका सांगोचें. तेमी जायते प्रॉमीस केले मोपा एअरपोर्ट करून बरी सिरीस दिता म्हूण आमगे गोंयकारांक आनी कितें आनी कोणाक पूण कांय ना. तेंको कितें हेंचालें बेश्ट आसताय ही कोन्न आनी ते पालोवन वताय. एक्शन कांय ना. आनी ते भाशेन कोत्ताय ते भाशेन ते म्हाका दिसना ते गोंयकार अशें म्हूण. मुगे चिंतप प्रमाणें आतां तुमगे चिंतप कशें आहा तें हांव नोको. पूण म्हाका दिसत ते भाशेन दोंगर कातोताय
आनी प्लॉट कोण इंकताय तांकां न्हंयची पण गेलें ना, तांकां ट्युरिजमा सारकें पण गेलें ना. तेंगे हालींच IIT आन घालपाचें, डबल ट्रॅकिंग करपाचें, कोल आण आमकां लास्ट सगल्यांक कॅन्सर कोन घालपाचें. आनी तें कोण घातरीच ते आपल्यागे बोड्स घेवन ते गोंय सोडून वचपाचें अशें म्हाका दिसोता. कित्याक ते गोंयकार जालो जायत नीज गोंयकार जालो जाल्यार गोंयचो मोग आसता आहलो तांकां. मोग आसल्यार ते गोंय सांबाळटा आहले. आतां कुंकोळ्यांचो इंडस्ट्रियल इस्टेट हांव आनी एक सांगूं सोदी तुमकां. मुगेली बांय आहा 22 फीट भितर आहा ती. हांवें ते टायमार बांदलोली इतले 22,000 दिन. एक फुटा 1,000 तेश कोन्न आहलो त्या टायमार. ही खबर आतां 1991 अशें दिसता म्हाका. 1990ची ही खबर. तेज्या पयलीं म्हळ्यार कोता तेवढी सोय आसलोली बांय मारपाक. आनी तेवढी आमी उदक पितालीं ते बांयचे आमगेली. आतां टॅपा उदक पिवपा पडटा. तुमी कित्याक काय म्हटलीं आतां सांगत तें. टॅपा उदक कित्याक लागून पिवपा पडटा आमकां आतां. तें उदक आमी वर्सां साफ कोताय, तितूंत पोतास घाताय, मीठ घाताय, सगळें घाताय, पूण तें पिवपा जायना. ते हालीं न्हांवपाक आनीक झाडां शिंपपाक आमी युजा कोताय. आनी आमी टॅपा उदक पिताय तें क्लोरिनाचें. आनी तें टॅपा पण उदक येता तें ही टॅप ते पायप ही हुंटोन हुंच कचरो भितर येता. तुमी देव बरो जाणा. तेका लागून आनी एक फिल्टर आनी दवरलो आहा आमी. आनी हें जावपाक आतां तें उदक बांयचें कित्याक पेडे जाता. कुंकोळ्यांक सगळी फॅक्टरी हाडून घायल्यो आनी तेंगे सगळी वेस्टेज जमनी सोटाय आनी ते जमनींतले आमगे बांय पिता. डॉक्टर नेल्सन तोय बाळ झगडटा. कुंकोळ्यांक एसो इंडस्ट्री येयच न्हू म्हूण. एकल्यान जगोन जायना तें. सगळ्यान एकठांय रावलें जाल्यार जाता. हांवें पयलें सांगलो आहा एक बोडी कोणाच्यांनी मोडूंक जाता म्हूण. आनी एक बरो बोडयां गोवन अशें करून हातीन दवरून हें करून तो मोडूंक कुसता. तेच भाशेन आमगे गोंयची गोंयकार घोट एकठांय रावपाक गरज आहा. आनी गेले ते विडियोचेर बी सांगिलां. आतां हो ते भुरग्याक पळय माला रामाकांत म्हणटा ताका ते आतां गोंयकार सगळे एकठांय जाले. हो टायम आतां सारको एकठांय जावपाचो आनी न्याय मेळ पुसोन झगडपाचो. ओल्ड गोवाचो थिंग एक बंगलो हाडून घायलो. आमगे पवित्र जागो हेरिटेज गोंयची निशाणी सांत फ्रांसीस सावेराची थिंगाय ते आनी कितें करूं सोदताय थिंगाय मॉल घालूंक सोदताय कितें करूं सोदताय म्हूण देव बरो जाणा. पूण समजोशाय ते घान तेंका सुसेग आसता म्हूण हें हांव तुमकां बरोवन दितां. तांकां तेसो मनशां सुसेग केन्ना आसपाना आनी ते पयशे कोताय तांकां खावपाक सुसेग आसूच ना. ही मुगेलें चिंतप आनी हें मुगेलें सांगणें हांव तुमकां सांगता. जो पळ मनीस एश कोन्न पळ पयशे कोता तुमी चोयलें आसतलें मिनिस्टर जायत पयशे केलो मनीस तांकां हाच्या मेळनाय. कितको मेळ्ळाय तें तुमकां खबर आहा. तें हांवें सांगपाक गरज ना. दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा कितको नायन जावन गेले ते. तेसो मनशां सालोसाव ना आनी आसपाना. कित्याक हे गरीब लोकांक त्रास कोताय आनी आपल्यागे बोड्स बसोत्ताय आनी ऑफिसांनी पण पयशे घेवन काम कोताय भितरल्यान आनी तांकांय बी सुसेग आसपाना. आनी ते पयशे हाच्या तांकां मेळपानाय. तेंगे भुरग्यांकूय मेळपानाय आनी तांकांय बी मेळपानाय. हांव हे वगत सांगता. नाजाल्यार
आयज नाल्यार फाल्यां ही म्हगे उतरां तुमकां उडो आसतलो हांव कितें सांगत तें. जायती दूख भोगता हें उतर तुमकां उलोवपाक. कित्याक हांव गोंयकारूच. हांवें सांगलो आहा तुमकां म्हगे कूड हिंगा आहा पूण ओत्मो गोंय आहा. एसो मनशाक हे शिरापान मतले तेंक केन्नाय बरें जावपाना. हें हांव कितें उतर पळय उलयतां ती आयज नाल्यार तुमकां फाल्यां कळटली आनी ती वट तूं म्हटली गाब्रिएलान युट्यूबाचेर उलयलो म्हण हीं उतरां तें आयज सत जालें म्हटली तुमी. चोय चड वगत ना हें 2-3 वर्सांनी भितर तुमकां कळटलें कितें तें. 3 वर्सां चड लगून वचून हे 3 वर्सां भितर तुमकां कळटलें हे मनीस पळय एशें कोन्न आमगे गोंय पेडे कोताय तें तेंका पयशाचें मेळपा न्हय आनी तेंगे सिट्युएशन केश जाता तें तुमकां दिश्टी पडटलें. आनी हेजे फुडें तुमकां थोड्यांत वस्त दिश्टी पळय कोण तेशें कोन्न केलो तें कितें कोन्न तेंगे मरण कितें कोन्न येयलें तें आनी केसो येयलें तें. आनी ह्योय मनशांक सुसेग आसपाना. आनी एक पाटी तुमचे कडेन सगल्यां कडेन आमगे गोंय भावा कडेन भयणी कडेन रिक्वेस्ट करता हो टायम सगल्यांनी एकठांय रावपाचो एकवटान न्हू एकमेकाक जलसी कोन्न हें करपाचो. आपल्याक आहा ते भाशेन खुशाल जावपा जाय खुशाल रावपा जाय. तुका जाय सुबेज मिनत कर आनी वयर सर ना दुसऱ्यागे आस करपाची. इतल्यान हांव हो विडियो सोंपयतां. आनीक कोण सबस्क्रायब केलें नाय तुमी प्लीज तुमी सबस्क्रायब करचें आनी म्हाका फूल सपोर्ट करचो म्हगे चॅनलाक. आनी तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं. मुगे तुमी विडियो चोयताय आनी मुगे तुमकां ही स्पीच मॅसेज तुमकां लायक जातो म्हूण. आनी हांव तुमकां सदांच देवाक मागोतां तुमकां बरी भलायकी आनी सुसेग तुमगेल्या घराचेर. थँक्यू. मेळया दुसरे विडियोचेर.